इजायास 19वो आविसो. इजिप्ता आड. इजिप्ता विशीं बाकीत एका धांवत्या कुंपा वयर बसून वो पळयात सर्वेस्पोर इजिप्तांत येता. इजिप्ताचे कुडे देव ताचे मुखार कांपतात आनी इजिप्तकारांची काळजां तांचे भितर विरगळून वेतात. इजिप्तकारांक हांव एकामेकाचेर आड चाळयतलों आनी ते झगडीं लढाय करतले. भाव भावा लागीं, इश्ट इश्टा लागीं, एक शार दुसऱ्या शारा लागीं, एक राज दुसऱ्या राजा लागीं. इजिप्ताचें मन सारकेंच मोडटलें कित्याक हांव तांच्यो येवजणो फिस्कोटयतलों. कुड्या देवांक आनी घाडयांक, भूत मोत्र्यांक आनी जादूवाल्यांक ते आपले प्रश्न घालतले. हांव इजिप्तकारांक एका निश्ठूर धोनयाचे आधीन करूंक वेतां. एक क्रूर राजा तांचेर सोट्या चलयतलो. उलयता तो दोनी सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर. निलाची उदकां कमी जायत वेतली. नोद सुकून कोडदी जमीन जातली. व्हाळांक येतली घाण गुठ्ठाण. इजिप्तांतल्यो नदी देंवन सुकून वेतल्यो. कुसून पडटली बेतां आनी लोवे. निलाच्या किनाऱ्यांची सगळीं झाडां, निलाचो झाड पालो सगळो सुकतलो, उबोवन वेतलो, नाच जातलो. खारवी लोक पिरंगतलो. निलांत घोरायतात ते सगळे खोंतीबोरीत जातले. उदकांनी जाळां मारतात ते विलापतले. सणकार फटवतले. तशेंच पिंजारी आनी धव्या लुकटाचे विणपी. विणप्यांचें मन मोडटलें आनी सगळ्या कामगारांचे हात पांय गळतले. जोहनाचे सरदार सारके पिशे आनी फारावाच्या सगळ्या वन शाण्या मोत्र्यांक मुर्क्यांची सोबा म्हणची. हांव शाण्या मनशांचो शीस, हांव पुर्वीच्या राजांचो शीस अशें तुज्यान फारावाक कशें म्हणू येत? खंय पावले आतां तुजे शाणे मनीस? सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परान इजिप्ता विशीं कितें करून येवजिलां तें सगळ्यांक कळचे खातीर तांणी तुका सांगचें. जोहानाचे सरदार पिशे जावन गेल्यात. नोफाचे सरदार आपणाकूच फसयतात. इजिप्ताच्या प्रांताचे अधिपती ताका सांडून आड मार्गान व्हरतात. तांचे भितर सर्वेस्परान ओडताचो अनर्थ करता तसलें खोटें मन देवशें केलें. जसो एक बेबदो आपलेच ओंकींत निसरता तशेंच ते इजिप्ताक सगळ्या आपल्या कामांनी निसरून पडसो करतात. आनी इजिप्ताचें एकूय काम सुफळ जावचें ना. कोणूय तें करून तकली वो शेंपडी, खाजूर माड वो लवो. इजिप्ताचें आनी आसिरियाचें मन बदलप. त्या दिसा जेन्ना इजिप्ताचो लोक सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराचो हात उबारलेलो देखतलो तेन्ना तो बायलां सारको जातलो, भिवकुटो कांपलो. जुदाचो देश इजिप्ताक थरथरो घालतलो. इजिप्ताक कोणूय हाचो उगडास पुर्यान करीत जाल्यार ताचेर येतलो कांपेरो. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परान आपणाक असलें निर्मण येवजिलां म्हणून अशें ताका भोगतलें. त्या दिसा इजिप्त देशांतलीं 5 शारां कानानची भास उलयतलीं आनी सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराच्या नांवान शपथ घेतलीं. तांतल्या एकाक
सुर्याचे शार म्हूण नांव पडटलें. त्या दिसा इजिप्त देशाच्या माझार सर्वेस्पराक भेटयल्ली एक वेदी उबारलेली आसतली आनी शिमे लागीं सर्वेस्पराच्या मानाक उबारलेलो एक खांबो. ही जातली इजिप्त देशांत सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराची एक खुणा आनी गोवायकी. जुलूम भोगतात तेन्ना इजिप्तकारां सर्वेस्पराक उलो मारतली आनी तो तांकां निवारूंक तांचेशी एका तारोकाक आनी फुडाऱ्याक पाठयतलो. सर्वेस्पर तांकां आपणाची वळख दितलो आनी त्या दिसा इजिप्तकारां सर्वेस्पराक वळखून घेतली. ताका योद्न आनी ओरोवाची धानां भेटयतली. तशेंच ती सर्वेस्पराक आंगवण्यो करतली आनी त्यो पाळटली. सर्वेस्पर इजिप्तकारांक कास लायतलो आनी ती लायल्या उपरांत तो तांकां बरी करतलो. ती सर्वेस्पराशी परतून येतली आनी तो तांची प्रार्थना आयकतलो आनी तांकां नव्यान बरी करतलो. त्या दिसा इजिप्तांत आसिरिये पर्यंत एक रस्तो आसतलो. आसिरियेच्या इजिप्तांत वचूंक जातलें आनी इजिप्तकारांक आसिरियेंत वचूंक मेळटलें. इजिप्तकारां आनी आसिरियेकारां बराबर सर्वेस्पराची सेवा करतली. त्या दिसा इस्रायल इजिप्ताचो आनी आसिरियेचो तिसरो वांगडी जातलो. वच जातलो आख्खे पृथ्वीक आशिर्वाद. ह्या उतरांनी सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. इजिप्त म्हजी परजा, ताचेर आशिर्वाद. आसिरिया म्हज्या हातांची रोशना, तिचेर आशिर्वाद. आनी इस्रायल म्हजें दायज, तांचेर आशिर्वाद. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत